मॉर्निंग फ्रेंड्स. से 2 दिसाच्या उपरांत मेळूंक लागला न्ही तुमकां. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली म्हणून. आणि भायर चयताले हांव भायर न्ही बरो वोत येयला आनी तुमकां दाखयता भायलो व्यू. ओके, सकयल वयपाचे पयलीं से सकाळीं जाली आनी सगळीं आपआपल्या कामांक लागली आनी तशेंच आमी आपल्या कामांक लागया म्हणटा. ओके, भायर बरो वता से दिसता न्ही, पड्डेसानूय दिसता इतलें वता भायर. आनी आज न्ही हांव कामासान येता आसतना बसीन येवपाचें आहा. 8:30 जावंक येयली आनी एक 10-15 मिनटांनी निकळूंक जाय. हांव पयलाक रावला, पयल न्ही न्हेसूंक लागला आजून आनी ताका आतां 1-2 फावटी आवाज दिलो हांवें. आतां येतलें. आज तुमकां सकाळीं फुडें कांतार आयकयता. मोगान बोरे जिवी चुकी खोरें शीतल खायचे वारे काजांत आसता पुरे बऱ्या मोगाचो फोव आमकां दितलो देव फुलां जातात मोव पोलोन मोल भायलो दो. तर आतां पयल येता तुमकां मेळयता. मॉर्निंग फ्रेंड्स, हाउ आर यू? पयल सांगता आज न्ही आमी आउटिंग करुया हूंय कामाच्यान येयले उपरांत न्ही. तर सांगताले आज आमी दोगांय अशा हूंय आउटिंग करूंक न्हू गो. करुया मुगो आज. येस. ताकाय बेजार येता हूंय घान बसून न्ही. आज मातशें आमी अशें भायर मातशें अशें बारीकशें आउटिंग करूंक वयताय. चल, पयलाक धाडलें न्ही, व्हडलें काम जालें. ताका धाडल्यार व्हडलें काम जालें म्हणपाचें. ताका धाडपाचें मातशें हें डिफिकल्ट टास्क. आनी आतां हांव म्हाजी पिता उरलेली टी, कॉफी न्हू. कॉफी आमी सांजेर पिताय, चड करून सकाळीं न्ही टी पिताय. तर आतां म्हाजोय टायम जावंक येयलो गायस. आतां फटाफट हे च्या पिता आनी धांवता म्हाज्या कामाक. हें झाड न्ही आमचें सामकार आहा तें. लास्ट टायम ट्रिमींग केलेलें न्ही स्टिफनान. आतां पोतून से वाडला बरें. समरान फटाफट वाडटाय न्ही. तर स्टिफनाक सांगूंक जाय मातशें पोतून ट्रीम कर रे म्हणून ताका. आनी हिंगा ती वयर व्हडलीं व्हडलीं झाडां आहाय पळय, तेजी बरी सावडी पडटा सकयल जाणा. हिंगाचे सकयल बरी तेजी सावडी पडटा. आनी ती झाडां नासताली जाल्यार बरें हिंगा मागीर वत आसपाचें आनी गरम जावपाचें न्ही. बरें आहा हिंगा झाडां आहाय म्हणून से व्हडलीं व्हडलीं झाडां आहाय. तर वयता येता कामांक म्हणल्यार हांव वयता आतां कामांक आनी हो पात्रांव येयला म्हाका सोडून. इन्सिडेंटली आमी दोगांय न्ही ब्लू घालून हाय से आतां तेच येतालें हांव. गुड मॉर्निंग सांग. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशे आहे तुम्ही? आय होप तुमचं फुडें येय पूण देखून हांव ताका बेगीन उलोवंक लायना ड्रायव्हिंग करता आसतना, मागीर डिस्ट्रॅक्ट जाताय न्ही म्हणून. गाडी मातशी मातशी मेकॅनिक गॅरेज. होय, काल सान तो गाडीच्या टेन्शनान हा गायस. ती गाडी मातशी प्रॉब्लेम दिवंक लागला. तर आतां तो म्हाका पावयतलो आनी सारकें स्ट्रेट मेकॅनिका कडेन वयतलो हूंय तो. गुड न्यूज कितें जाणा, आज रोडार चड ट्रॅफिक ना गायस. आमकां तेय गुड न्यूज जाता जाणा. कित्याक नाजाल्यार केन्नाय येयले न्ही ट्रॅफिक आनी फ्रायडे. वय वय फ्रायडे ती चड आमी आज पत्ते जाले वय. देखून हॅपी हांव. आतां फटाफट पावतले कामांक. चला आतां पावंक येयले कामांक आनी मेळया तुमकां सांजेर हांव आनी पयल न्ही भायर गेल्यार तुमकां येवतली आउटिंगाक, मिनी आउटिंग. ओके, चले बाय बाय. Hello guys, right now we're going to head out. We're going to take a nice walk and we're going to the park, right? Yeah, here. And I just wanted to show you the flowers here on the tree. Oh, and here as well. Ma, come. चला गाईज, पावंक येयली आतां पार्का कडेन. आनी आतां कितले जावंक लागले गो? टायम कितलो जालो? वॉज द टायम 7:54. 7:54 हूंय म्हणल्यार 8 जावंक येयली गाईज. But it's so आनी से sunny because summertime. या Summer evening, summer nights is slightly bright. And then night time, the skies are very clear. And my side, the window back side, the moon comes out. Yeah, it looks very nice, ओके. very peaceful. And I just open the window and I just lean here like this and I watch the moon. सो आतां घरान बसताय न्ही येवन ते इस्कॉलासान येवन आनी हांव कामासान येवन घान म्हणलें आतां समर टायम हा मातशें एन्जॉय करुया म्हणलें. लेट्स टेक एडवांटेज, रायट पल? Yeah. मागीर एक टायम विंटर येयलो न्ही मागीर आनी जालें मागीर घरानूच बसपाचें.
Yeah. तशीच आहे. And I can't even walk home from school. Now या it's बिकॉज a- ऑफ युअर एलर्जी राईट. Yeah. तुमकां दाखयता हिंगा एक हे आनी गो डक पॉन्ड आनी पूण हे हिंगासले डक पॉन्ड हांवें केन्ना चोवंक ना हेमीच येयले I've हांव seen the केन्ना most. वचूंक ना. Because guys, I used to come here to walk and run all the time. Like 2 years ago. Yeah, 2 years ago, and I used to come to this park all the time. आय नो. And I used to go for ही आमी running. पयलीं रावतालीच थिंगासल्यान मातशें लागीन आहा हे पार्क. Literally like 10 minutes by walk. लेस देन 10 आय No, आय no, थिंक. 10 minutes. 10 minutes by walk. आनी आमी आतां न्यू खंय रावंक गेलायसे थिंगासल्यान मातशें पयस आहा. इतलेंय Yeah, it's पयस like ना पूण 20 मातशें एज minutes. कम्पेर्ड टू द ओल्ड हावस मातशें पयस आहा. 20 minutes or so. आतां आमी थिंगासल्यान बरें सुसेगाद वॉक करून करून येयलाय. आतां पावूं येयली पाकान. आतां क्रॉस कोत्ताय ओके. ती कॅन्स सगळें पिसोडलाय. सारको कोत्ता तेका. Guys, this is our park. This is my favorite park. Many people are there. And it's 8 o'clock about to come. Where are you going? So guys, look here. This way. This used to be where I used to jog and I used to take laps from here. And it looks very like scenic and nice because there's like trees both sides. पल न्ही म्हाका आपले पयलींचे एक्सपिरियन्स दाखोवंक लागला. हांव ल्हान आसतना हिंगा हे कोत्तालें हूंय हांव ल्हान आसतना तें कोत्तालें पॉन्ड थिंगा हांव हूंय. Not there. आनी वेर इज इट देन. There, where? वेर इज इट. Around, wait, you'll come to know. You just walk. म्हाका Look there. हो से थिंगा कितलो बरो व्यू आनी गायज फ्लावर्स हे कितलो बरो दिसता न्ही. I used to jog here. डॅफोडिल. There. Oh, this is not daffodil. This is some different. It looked like daffodil from far away. कितलो बरो दिसता न्ही. See here, if you go straight down there, thingy will come. The reservoir. खंयचो तुमकां चड बरो दिसलो म्हाका सांगाय कॉमेंट करून ओके. लास्ट टायम आमी गेलेलीच तो वो दोगांयचे आपले डिफरंट हे आहा कितें म्हणटाय ते ब्युटी. भुरगीं खेळटाय थिंगा बास्केटबॉल. त्या सायडीक न्ही क्रिकेट खेळूंक लागलाय. फ्रेश एरान येवन न्ही बरें दिसूंक लागला न्ही गो. एमी येत रावताय पूण हांव येवंक ना केन्ना हिंगा. भायले भायरूच येवन बसून गेला हिंगा केन्ना येवंक ना पोंडा कडेन. आनी से से फ्रेंड्स बरो रावंड आहा से आनी थिंगा न्ही अशें आख्खें अशें थिंगासल्यान भोंवन येवंक जाता. आतां आमी हिंगासल्यान वयताय आनी थिंगासल्यान येतली. चल पल रावंक लागला. म्हाजी फ्रेंडां बदकां डक्स कितली व्हडली व्हडली हायसे आनी म्हाका भिरांत दिसता न्ही तेमचीशी. नाल्यार हांव भितर वयता आसलेलें जाणा. थिंगा लोक बसलाय ग्रासार. आमी वचून बसता आसलेली पूण मागीर तेमी लागीन येयत म्हणून हांव वचना. ते गायज हिंगासल्यान न्ही ही अशी वाट वयता आनी आमकां खबर ना ही खंय वयता ती पूण दिसूंक न्ही बरें दिसूंक लागला जाणा लायक अ फॅरी टेल अशी. म्हाका टेम्पटेशन येवंक लागला वयपाचें अशें गो. तर ते तुमकां आज भोंवडेले आमचे दुसऱ्या पाकान. आमचे गांवाचे दोनी सायडीक एक एक हा पाक. लेफ्ट सायडीक एक हा आनी रायट सायडीक एक हा. हो लेफ्ट सायडीचो ओके. आनी थिंगाच हे जायती बदकांनी एक बरोबर हाय जे जायती डक्सनी एक बरोबर बसलाय थिंगा सुसेगाद पिकनीक करूंक लागलाय दिसता. चला आतां आमी वचया थिंगा. थिंगाचे दिसता तुमकां धाकटेशें अशें पूल हा ते क्रॉस करून वयपाचें. सीन बरो हा न्ही बरो सिनीक व्यू आसे आमचे. वाव सो ब्युटिफूल. कांतार म्हणपाचें मन कोत्ता गायज म्हाका हो सीन चोवन. क्या मौसम है ए दीवाने दिल
एकटी डक्स माझ्याकडे येऊ लागलाय आणि हांगा धांवून दा सो क्यूट मॅन दे बट आय गेट स्कॅर्ड ऑफ देम यो पली आमी वयता आसतना न्ही ह्या रस्त्यासान वचचें ओके मागीर डायरेक्ट थिंगा पावतली आमी खंय जाणा ते प्ले एरिया फुडें ओके धाकटेशें पूल आहा आनी हें क्रॉस करून वयपाचें त्या सायडीक अशें दोनी सायडीक न्ही उदीक आहा आनी मोदें आसा न्ही अशें क्रॉस करून वयपाचें वाव वॉट अ ब्युटिफूल व्यू आवय हिंगा आनी कितली डक सायज आय एम नॉट गोईंग दे चल पली लेट्स टर्न फ्रॉम हियर लूक सो मेनी डक्स देर जायती हांय ते गायज तुमकां आनीक फाटी दाखयता ओके 360 डिग्री व्यू आमचे पाकाचो ब्युटिफूल पाक चयले आनी आमी हिंगा उबी हाय हेजेर ते गायज कितले ब्युटिफूल आनी धाकटे अशें डकलींग अशें बरें कलरफूल आहा आनी ते टूक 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 करून चलूंक लागला थिंगा आनी कितले बरें दिसूंक लागला जाणा क्यूट अशें हिंगा यो गो खंय वयता तूं हिंगा यो डकलिंग आमी न्ही दुसरी वावटेसान येयलाय ही मोदली अशी वाट आहा आनी बरी आहा दोनी सायडीक न्ही अशी बरी सगळी ग्रिनरीज आहा ते आनी आमी मोदेसान चलूंक लागलाय फेरी टेल अशी मातशें आतां लायट न्ही थंड वारें मारूंक लागला चड आनी कान बी म्हाजे आनी पलाचें मातशें लायट दुखूंकूय लागला न्ही गो मातशें थंड वारें गेल्यार न्ही आमचे कान दुखपाचें स्टार्ट जाता मातशें म्हणून आनी 2 दीस सावन हांवें व्लॉग घालूंक नासलेलो न्ही तर हांवें चिंतलें कॉम्पेन्सेट कोत्ता म्हणून तुमकां बरो पाक दाखयता ते कामासान येवन रेडी जावन तुमकां हिंगा पाक दाखोवंक येयला तर म्हाका कमेंट कराय आनी सांगाय कसो लागला तो तुमकां पाक आनी व्हिडिओ बरो लागलो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय कमेंट कराय आनी कोणें सबस्क्रायब करूंक ना चंय तेमी सबस्क्रायबूय कराय परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन टिल टेक केअर एंड बाय पली बाय ते गायस आयस्क्रीम खावंक लागला चलता चलता न्ही तान लागलेली आनी हांवें घरान न्ही हे उदीक भरून दवरलें आनी भायर निकळटा आसतना इसरलें हाडूंक लायक ऑलवेज कितें ना कितें इसरताच हांव तर आतां न्ही आयस्क्रीम कॅन दिसली म्हाका पाकान तर आयस्क्रीम घेयला आनी हे शेडो घे म्हणलें नाका हय तो आयस्क्रीम मॅनूय सांगूंक लागला तुजे पयशे वांचे थंय ते या ही वॉज टेलिंग मी दॅट यू सेव्स माय मनी इट्स